23. A23. Powiedz amci soba, orci deva mondir, deva roktan kili, ekut moga famil, amci mona sondosa, amci kalza murkotat, amci tonda ulasa, zoy zoy sorves fora, amci mona sondosa, amci kalza murkotat, amci tonda ulastat, zoy zoy sorves fora. सगळ्यांक देव बरी सांज दिवं. तुमकांय हांवें मगाशी येवकार एमिसाक आज एमीस आमी भेटी जावं दिवीना डायस आनी तांचे कुटुंबा पासून आज जुनाचो म्हयनो सोंपता. फाल्यांच्यान आमी नव्या वर्साचो 7वो म्हयनो सुरू करता. आज एके भाशेन पयलो भाग 6 म्हयन्या नव्या वर्साचे सोंपून वयतात. देवाक आर्गां दिवया, सगळे ताचे देण्या पासत आनीक मागुया एमिसांत आमकां सगल्यांक ताची कृपा. फाल्यांच्यान आमी जुलायाचो म्हयनो सुरू करता. आमकां सगल्यांक फावो तितलो पावस आनी पावसांतल्यान बरी पिकावळ आमच्या शेतांत बाटांत देवान आमकां फावो करच्याक आनी सगळे तरेचे पिडेंतली आमकां राखूंक आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. जो आसलो, जो आसा आनी सदांकाल आसतलो ते देवा बापाची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाव भयणीनो, आज पवित्र सभा करता परब उगडास रोमाचे पवित्र सभेचे प्रथम रोगशास्त्री, ज्या रोगशास्त्र्यांनी आपल्या रोगतान मोर माली बी घालें भावार्थाचें आमच्या रोमांक तशेंच सगळे संवसाराक. मागुया हे रोगशास्त्रीच्या रोगतान भिजोवन पवित्र केल्ली पवित्र सभा उदीक बोळान बरवशान आपल्याच्या जिविताची यात्रा करूं. आमी सगळीं बरवशान ही यात्रा करता देवाशी वचपाची. हो आमचो भावार्थ जिवंक एमिसांत कृपा मागुया. काळजांत दुख दोतेल्यांक बक्षणी दिवं तुका बापान धाडला सुमियाका खुदकोर. तूं आमकां जिवीत आनी बोत्तेन जिवीत दिवंक आयलाय. क्रिस्ताका खुदकोर. बापाची वसूंक तूं आमकां वाट सोत आनी जिवीत सुमियाका खुदकोर. सरपदवीदार देव आमची काकलूत करूं. सगळीं आमची पातकां बक्षो आनी आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. आमची एक एकल्याची मागणी उबारुया. बापा, रोमाचे पवित्र सभेची बुन्याद सोबार रोगशास्त्र्यांचे रोगत भिजोवन तुवें पवित्र केली. तांचें वर्तें बलिदान जावं आमकां सुगुणी जीण जिवंक बलिश्ट आदार आनी तांचे मोहिमे बरीत जैत तुजे पवित्र सभेन त्यागी जिवीत जिवंक प्रेरणा दिवं. आमचे सुमिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणांच्या ससनांक. बसूं. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मामरे थावन भायर सरून ते दादले सोदोम दिसती पडटा थंय गेले आनी तांकां वाट दाखोवंक अब्राहम ताचे फाटल्यान गेलो.
सर्वेस्परान चिंतलें. अब्रामाचे व्हडलें राष्ट्र जातलें आनी ताचें नांव घेवन संवसारांतलीं सगलीं राष्ट्रां आपणाचेर आशिर्वाद मागतलीं म्हणटच हें हांव करूंक वेतां तें अब्रामाक लिपोवन दवरूं. आपल्या भुरग्यांनी आनी कुटुंबान प्रामाणीकपणान आनी नितीन सर्वेस्पराची वाट सांबाळूंक ताणें हुकूम घालच्याक हांवें ताका वेंचून काडला. हे भाशेन अब्राहमाक आपणें बासायलां तें सर्वेस्पर घडोवन येशें कोत्तलो. तर सर्वेस्परान म्हणलें, सोदोमाची आनी गोमोराची बोबाट भोव व्हड, तांचें पातक भोव व्हड. म्हजेशी बोब पावल्या ते प्रमाणें तांणी खरेंच तें सगलें केलां वो ना तें पळोवंक हांव सोकला देंवतलों. हाची खबर हांवें घेवंकूच जाय. ते दादले तावन सोदोमाचे वाटेन गेले, पूण अब्राहम सर्वेस्परा मुखार थंयच उबो रावलो. ताचे बोगलेक वचूंक ताणें म्हणलें, खोट्यां बरोबर प्रमाणीक मनशाचोय तूं खरेंच इबाड करतलोय? शारांत घडये 50 प्रमाणीक मनशां आसतीत. खरेंच हाचें तूं निसणटोण करतलोय? ह्या शारांत आसलोल्या 50 मनशांक लागून तें शार तूं वाटावचो न्हय? असली वस्त करूंक चिंतिनाका. खोट्यां बरोबर प्रमाणीक मनशांकूय मारप म्हणल्यार प्रमाणीक आनी खोट्यांक एकेच तरेन वागयलेले भाशेन जालें. असलें करूंक चिंतूंकूच नाका. आख्खे प्रितुमेचो मुनसुबेदार न्हीद करचो ना? सर्वेस्परान म्हणलें, सोदोम शारा भितर 50 प्रमाणीक मनशां म्हाका मेळ्ळ्यार तांचे खातीर हांव सगल्या गांवांक बक्षितलों. अब्रामान जबाब दिलो, हांव दूल आनी गोबोर जावनूय सर्वेस्परा मुखार अशें उलोवंक फुडें सोदतां. घडये 50 5 जाण उणी आसतीत. 5 जाणांक लागून आख्ख्या शाराचें तूं निसणटोण करतलोय? ताणें म्हणलें, ना. थंय 45 मेळ्ळ्यार हांव निसणटोण करचो ना. अब्रामान आनीक एक पावट म्हणलें, घडयेक तुका 40 मेळटीत. सर्वेस्परान म्हणलें, ह्या 40 खातीर हांव निसणटोण करचो ना. अब्रामान म्हणलें, हांव आनिकूय उलोयन जाल्यार म्हज्या सर्वेस्पराक वायट दिसचें ना म्हूण पातयेतां. थंय घडयेक 30 आसतीत. ताणें म्हणलें, हांव 30 खातीर हांव निसणटोण करचो ना. अब्रामान म्हणलें, सर्वेस्परा लागीं आनीक उलोवंक हांव फुडें सोदतां. थंय घडयेक 20 आसतीत. सर्वेस्परान जबाब दिलो, ह्या 20 खातीर हांव निसणटोण करचो ना. अब्रामान म्हणलें, हांव आनीक एकूच पावट उलयल्यार म्हज्या सर्वेस्पराक वायट दिसचें ना म्हूण म्हाका बोरवांचो आसा. घडये थंय 10 आसतीत. सर्वेस्परान म्हणलें, ह्या 10 जाणां खातीर हांव शाराचें निसणटोण करचो ना. अब्रामा कडेन उलोवन जातूच सर्वेस्पर गेलो आनी अब्राम आपल्या घरा परतलो. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जावन आसा, सर्वेस्पर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. सगलीं म्हणया, सर्वेस्पर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सगल्या मनान काळजान आनी सोख्तेन
ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवळाय आनी माये मोग. तोच सोगले तुजे ओकमान बक्षिता, सोगल्या वायटाक वखद दिता. तो तुजे जिवीत फोंडांतलें निवाडटा, तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवालायेचो मुकूट घालता. तो तुजें जिवीत देण्यांनी भरता, गरुडा परी तुका नव्यान तोरणे पिरायेचो कोत्ता. जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवळाय आनी माये मोग. सर्वेस्पोर कोणवालाय आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोट करून पेटोना, ताचें काळीज काकुतीचो तेवो. ताचो क्रोध सदां उत्ता तसलो न्हय, तो सदांकाल राग दवरून रावचो ना. जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवळाय आनी माये मोग. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो कास्त लायना, आमच्या गुन्यांवाचें फावो तें फारीकपण मागिना. प्रितुमे परस स्वर्ग जितलो ऊंच ऊंच आसा, तितलो व्हड ताची भोक्ती कोत्तोल्या दाय ताचो मोग. जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवळाय आनी माये मोग. उद्गार. सोगलीं उबी रावया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात, पूण आज तरी देवाचो ताळो तुमी आयकात. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. आपणा भोंवतणी लोकांचे उरपंजी पळोवन जेजू दर्याचे पेलतळी वचूंक लायले. तेन्ना एका दोन शास्त्रां लागीं सरून ताका म्हळें, गुरुजी, तूं वेशी तुंय हांव तुज्या फाटल्यान येतलो. जेजून ताका सांगलें, खोल्यांक दोली आसात आनी वाऱ्यावेल्या सुकण्यांक घोंटेर आसात, पूण मनशाच्या पुताक आपली तकली तेंकोवंक खंयच सुवात ना. ताचे शिंसा भितर एकल्यान ताका म्हळें, पयलीं म्हाका वचून म्हज्या बापायक मातयेक लावून दी. जेजून ताका सांगलें, तूं म्हज्या फाटल्यान ये आनी मेल्यान तांकां आपल्या मेलेल्यांक मातयेक लावून दी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. भयणी भावांनो, आजचें उत्पत्तीचें पुस्तक आब्रामा आनी देवा मदें गजाल. सोदोम आनी गोमोर्रा ह्या शारांचेर उजो धाडून लोकांचें वायट जिवीत आनी लोकांकूच नाटक करूंक देव थाराव घेता तेन्ना आब्राम सोदोम आनी गोमोर्रा पासत देवा लागीं विनंती करता. तें आमी आतां आयकलां. सोदोमाची आनी गोमोराची बोबाट भोव व्हड, तांचें पातक भोव व्हड, तांची बोब पावले ते प्रमाणे खरेंच तें सगलें केलां, पूण तें पळोवंक हांव सोकला देंवतलो. देव सोदोम आनी गोमोराचेर कास धाडूंक सोदता. आनी आमी पळयलां आनी आयकलां काय बरो आब्राम देवा लागीं आणपणां करता. आब्रामाक देव इश्ट आसलो. देवानूच ताका दूद आनी मोव व्हांवता तसले गांवांत, कानांच्या गांवांत पावयतलो, तुजें एक व्हडलें राष्ट्र करतलो अशी जायती भासावणी दिली, करार केल्लो. आब्राम देवा लागीं एक इश्ट कसो उलयता, सांगता, सोदोमान गोमोरांत 50 बरे लोक आसल्यार तूं त्या शाराचो भस्म करतलो. 50 आनी देव म्हणटा ना, 50 बरो लोक तुवें आहा. समजुया पणजेचें शार,
पयस वचूं नाका. सोदोम गोमोर्रा आदलें. आज पणजेचें शार, पणजेच्या शारांत जायतें कितें चलता न्हू तुमी जाणात. हेवटेन बोटी आहात, कितें कासिनोज चलतात, आनी खंय ड्रग्स चलतात, आनी खंय हॉटेलां आहात भरल्यांत. कितें चलता कोण जाणा. देवान तर म्हळें भस्म करता पणजे शाराचो. हांव म्हणिना. आमी कोणूय तरी फुडें सरून देवा लागीं गजाल मात ना सायब आमची इमाकलाद कन्सेसन साहेबांची इगोजा, त्या इगोजेक लागून तरी तूं काकूट करचो ना. जायतीं बरीं मनशां आज तुमी कितलीं जाण आहात हांगा पोरनासान आसतलीं, काकूट करची ना. आब्राम देवा लागीं सांगता सोदोम गोमोरांत 50 लोक आसा. देव म्हणटा ना, आय वील नॉट डिस्ट्रॉय सोदोम एंड गोमोर्रा फॉर 50 just people. Abraham has courage. तो म्हणटा 45. आनी देव म्हणटा ना, for these 45 people no. हांव पयलींच फावटी भुरगो कसो एक इगोजेन गेलो तेन्ना एक वस्तुरी आयली म्हणूंक लागली, फादर हो सगलो लोक म्हाका 45 म्हणून चाडवयता. म्हणून कित्याक? हांव धाकटुलें भुरगें आसतना धांवतालें, पयलीं येयलें आनी पयलीं येयलें तें म्हज्या शर्टाचेर 45 नंबर आसलो. आनी कोण पयलो येयला 45 आनी म्हाका नांवच पडलें 45. आनी ती काजार जाली, जाणटी जाल्ली आनी म्हजेशी आयली म्हणून लागली, फादर म्हाका कित्याक 45 म्हणटा. सो 45 ना, गॉड सेज 40 ना, 30. Abraham is asking God, 30 people, just people. देव म्हणटा ना, 20 people, I won't destroy even with 20 people. Abraham could not get 20 people. आनी 10 अब्राहम म्हणटा पळयात, 20 लागून निसंतोन करचो ना. अब्राहम म्हणटा आनीक एक पावटी उलयता, सर्वेस्पराक वायट दिसचें ना म्हूण हांव जाणा, म्हाका बरोवनसो आसा, घोडये तुवें 10च आसतीत. He is asking 10 people in the whole of Sodom and Gomorrah. No 10 people could find just people. God couldn't find 10 just people in Sodom and Gomorrah. पणजे दाव आसचेना, आसचेना फ्रेडरिक, आसतले. Sodom and Gomorrah was destroyed. God says to Abraham, हे 10 मनीस म्हाका मेवल्यार हांव सोदोम एंड गोमोराचो भस्म करचो ना. आनी उत्पत्तीचें पुस्तक म्हणटा हे 10 जाणां खातीर हांव शाराचें निसंतोन करचो ना. आनी 10 मेळूंक ना. अब्राहम बाबडो ओगीच आपल्या घरा गेलो. भाव म्हणिनो, I like this reading, and every time we hear that, I always like to dwell how Abraham could converse with God. It's prayer. Prayer not just opening big books. It is heart-to-heart talk. Abraham had confidence. बरोवचो आसलो ताका, देव आपल्याक आयकता आनी देव खरेंच ताका आयकतालो. म्हणटा 10 मनीस सोदोम एंड गोमोरांत म्हाका मेळटीत, हे 10 जाणां खातीर हांव शाराचें निसंतोन करचो ना. आनी आमी जाणा मागीर देव उज्याचो पावस धाडटा आनी सगळीं काबार जाता. सोदोम एंड गोमोर्रा आगट्यांतल्या दुवरा सारको जमनींतलो दुवर भायर सरता तो अब्राहमान पळयलो. देवान निसंतोन केलें तेन्ना सर्वेस्परान अब्राहमाचो उगडास केलो आनी लोट रावतालो ते शाराचें निसंतोन जालें. फकत सर्वेस्परान लोटाक निवारलो. भाव म्हणिनो, आज देवाचें उतर आमकां एक एकल्या घरा वयता आसून सांगता.
आमी देवाची मोगाची भुरगीं, अपुरबायची भुरगीं, आनी तो आमचो एकल्याचो तितलोच मोग करता. ताच्या मोगांत रावून आनी ताचे थंय सदांच बापूय आनी पूत कसो असले भावनांनी गजाल मात करूंक म्हळ्यार मागड्यान ताचे संबंदान जिवंक आज हे मिसांत आमकां करपा मागुया. दाना तेरे वेळार गीत गावया. C27. निष्कुळूंक निर्मोळुंडो वेदीचेर आमी घालता, सासणाच्या पवित्र बापा तुका तो समर्पिता. मोतोणी आसल्या पासो सोर क्रिस्ती लोका खातीर पृथ्वीच्या मनशा पासो सगळ्याच्या तारणा खातीर मोतोणी आसल्या पासो सोर क्रिस्ती लोका खातीर पृथ्वीच्या मनशा पासो सगळ्याच्या तारणा खातीर. उबी रावया. भयणी भावांनो, आमचें बलिदान सतपद वेदार देव बापाक मानतात असलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या सर्वेस मानून घेवं. भोव पवित्र बापा, तुज्या बागेवन द्रोक्ष शास्त्रांचो उगडास करून आज ही देणी आमी तुका भेटयता. तितून दोळायन मानून घे आनी तीर बाबार्थान तुजें नांव उच्चारून आमच्या जिवितांतल्यान तुका साक्षी दिवंक हे बलिदाना वरवीं आमकांय घोटाळ मेळूं म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश भोव तुमची सवय आसूं. तुमचे सगळे तुमची काळ जावं उबारुया. आमी सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्वपद वेदारा आनी शास्त्रांचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो. रोमांच्या पयल्या रोग शास्त्रांनी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपल्या रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. अशें तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें आमचे अशोकतायेन क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ सुपूर्णायेन परजळयताय. देखून सगळे तुज्या भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्गानी संसार बोल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. देवा आमचे बापा, तूं भोव पवित्र आनी आमचे तांय तूं भोव मोगाळ. देखून आमी तुजे तांय उपकारी मन दाखोवंक उंडो आनी सोरो तुजे मुखार हाडटा आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागता. तोच पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत करून आमकां दिव. अशें तुवें आमकां दिला तोच तुजो पूत जेजू आमी तुका भेटयतल्या. आपले मरणाची आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणाक बसलो. ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें दाकां सोरान बोलोवली कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आनी आपल्या शिसांक दिवन ताणें म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची कावज.
नवे आनी सासणीक करोराचें रोगोत पातकांचें बोगसोनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं सोम्या संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजून आमकां करूंक सांगलां तेंच आतां आमी करता. ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो उगडास करून आमच्या पासत खुर्सार किडालली ताची कूड आनी आमच्या पासत खुर्सार वारुलेलें ताचें रोगोत आमी तुका भेटयता. बापा, जेजू आमकां तुजेशी पावयता ताचे बरोबर आमकांय तुजे वेंगेन घे म्हूण आमी मागता. तूं आमचो मोग करताय देखून हे पवित्र जेवणान वांटो घेवंक तुवें आमकां आयज आपयल्यान. तर हे जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रोगत आमकां दितना त्याच पवित्र आत्म्यान आमची काळजां संतोशान भर. बापा, तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय. आमी मोग करता तांचो बोकूर निमिशाची भेट भेटयतना दिविना डायस आनी तांच्या कुटुंबाचो आनी हांगा हाजीर आसलेल्यांचो आमी उगडास करता. तांकां तूं राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. आंकवार मारी देवाची आनी आमची माय सांगती तिचो पोती भाग्यून झुजे भाग्यून धर्मृत रोमाचे सोगले पयले रोगशाशी आनी सोगले भाग्यूंतां बरोबर आमकां सोगल्यांक तुज्या राजान घे. कोश्टां दुखीक सांपडलेल्या समस्यांची दया कर. देशां देशांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती भाव भयणांक आनी संवसारांतल्या सगल्या मनशांक तुका ओळखूंक तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक करपा दी. बापा, तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयला तो मोग ओळखून आमी अजाप जाता आनी वाखाणून म्हणटा त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या ससनांक. जेजून आमकां शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाक उलो मारून म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सुरवाईटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान उतरयता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोई आनी सोरा खंतांतली वाटाई. कित्याक आजो की पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. तुमी जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोन तांबडी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दीस घाल आनी जे विशय प्रमाणे तिका शांती दी. तोच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजूर चलयता सासणांच्या ससनांक. जिवन जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती जेजूच्या जेवणांत आतां भक्तीपणी वांटून घेतिली आमी सुभागी. सम्या त्या म्हज्या भितर येवचें म्हाका खबर ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
जेजूक आमच्या काळजांत येवकार दिवंक आमी गीत गायतले. D20 D20. जेजू उगडास कोरीन जाल्यार तुजो काळजाक संतोषानून भोगता कितलो पूण तूं हाजीर जालोय जाल्यार पुरो दादोसायेन विरून वेच्या कोतमो. जेजू तुझ्या पवित्र नावा सारकें मधुर संगीत खंयसरूच ना गावचें गोडवें पुतो तोंडांतले ना गळचें दुलोप चिंतोन मोनान ना उपजोचें. जेजू पातक्यांक एकलोच तूं बरो वसो उलो मारत्यांक कितलोच तूं कोण वाळो तुका सोदत्यांक कितलोच म्हूण तूं बोलो तोर भोगतोल्यांक कसो तूं ना जावचो. जेजू कितें भोगता मोकोन तुजो हें जिबेच्यान कोदींच सांगू नजो हें अक्षरान बिलकुल कळू नजो मोग जोर केलो मनीस जाणो जालो. प्रार्थुया. सोरबोलीस आनी भोव मोगाळ देवा, खुर्साच्या गुटाची जाणवाय तुज्या रोक्षाच्या उदेची विचित्र तरेन तुवें उगडापी केली आनी खुर्सार जेजून भेटिल्ल्या योजनांची गोठाय हे संस्कारांत तुवें आमकां दिले. ही गोठायेन दिसान दीस तुजो पाटलाव करून आनी पवित्र सभेन समेस मनशांचे सोडवणी खातीर सगल्यो उर्बेन वावरूंक आनी आमचो जीव करचूंक आमकांय करपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्पवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर. शेवटाचें गीत F15. आमी तिसरो श्लोक गायतले. F15. म्हजो पाटलाव करूं तुजी खोशी जाल्यार तुजो कुरीचो वार चोलये मोजे फाटल्यान तुजो कुरीचो वार चोलये मोजे फाटल्यान कोल्यांक आसा दोली सुकण्यांक आपले गोंठेर मनशाच्या पुताक मात जागो नाड पडच्या मनशाच्या पुताक मात जागो ना आड पडच्या म्हजो पाटलाव करूं तुजी खोशी जाल्यार तुजो कुरी सुबार
मोजे फाटल्यान तुजो खुरीस उबार चोले मोजे फाटल्यान